तेच पावटी कोण येयल्यान थिंगा हात वयर काडटात. फर्स्ट टायम तुमी केन्नाच ह्या जाग्याचेर पावोंक नासलीं, आयज फर्स्ट टायम येयल्यान ती हात वयर काडटात. दोज हॅव कम फॉर द फर्स्ट टायम. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. देवाक आर्गां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. चडांत चड देव बरें करूं तुमकां. हिंगा येवपाक जायत्यो आडकोळ्यो आसतात. हिंगा मनीस सोंपेपणी इजिली पावना. प्रेज द लॉर्ड. ही जी तुमचे सायडीक जी बसोन आहात तांकांय खूब त्रास जाल्ले ह्या जाग्याचेर पावपाक येवपाक. हालेलुया. आनी तुमी जी जरी तर हिंगा पावल्यांत जाल्यार एक कारण आहा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. न्हूच ह्या जाग्यार येवन तूं कितें त्रासांत आहा त्या त्रासांतलो भायर सरतलो म्हूण तूं येवंक ना, पूण त्रासांतलो भायर सरोन तूं इतलो देवाच्या उतरान बसतलो की दुसऱ्या त्रासांत पडलेल्यांक तूं आदार करतलो. हालेलुया. तुमी हिंगा येयल्यांत न्हूच ह्याच जाग्याचेर बसपाक, फाल्यां ह्या जाग्या वयलीं बसलोलीं आहा तीं ह्या जाग्यार येवन दुसऱ्यांक आदार करपाक. एक दीस हो भाव आनी हांव दोगोय खूंय तरी हे भाशेन बसोन आसले तुमचे भाशेन. प्रेज द लॉर्ड. पूण जशें आमी हिंगा बसोन पयलो एक फावटी हांव हिंगा बसोन फकत चुकी काडटालो ह्या जाग्या वयल्यो. फॅनाच्यो चुकी, लायटीच्यो चुकी, टॉयलेटीन टॅप व्हांवतात त्यो चुकी, उदक ना त्यो चुकी, डॉमेट्रीच्यो चुकी, ह्यो सगल्यो चुकी काडटालो हांव हिंगा बसोन एके फावटी. प्रेज द लॉर्ड. हो येयलोलो एक फावटी हिंगा बसोन पिसो कसो, ताका तेचें नांव खबर नासलें, ताका ताची बायल भुरगीं कोण ती खबर नासली, असले दशेचेर तो हिंगा बसलोलो. प्रेज द लॉर्ड. पूण जेजू कारकां एक दीस त्या दिसा तेणें स्वत मारलें हिंगासान कितें परगट कोत्तालें तें, आनी तें ताचें जिवितूच ताचें बदललें. प्रेज द लॉर्ड. आनी आयज तो एक दीस उलयतालो आनी कोण आयज तो उलयता आनी आमचें जिवीत बदलता. हांव ह्या जाग्यार बसून चुकी काडटालो, म्हजेंय जिवीत सुदरोंक ना, म्हज्या घोराब्याचेंय जिवीत सुदरोंक ना. पूण ज्या दिसा हांव सारको बुडलो, उदक माथ्या वयल्यान येवन हांव सारको बुडटालो, त्या दिसा परतून हांव ह्या जाग्याचेर येयलो आनी हांव स्वत मानूंक लागलो जें हिंगासान उलयता तें. त्या दिसा सावन म्हजें जिवीत बदललें. Sorry, you wanted to translate. Sorry, sir. I thought you were busy and I did not give you. Very nice. Praise God. Hallelujah. Please come. आनी जशें म्हजें जिवीत बदललें, हांव त्या जाग्याचेर उरोंक ना, म्हाका ह्या जाग्याचेर तेणें आपयलो आनी म्हणोंक लागलो तुज्यान आतां दुसऱ्यांक आदार करूंक जाता, तुका देवान आदार केलो, आतां हिंगा यो. तेच भाशेन आमी हिंगा येयल्यांत एक आतां स्वत मानपाक न्हू हिंगा म्हजे भाशेन चुकी काडी नाकात. हांवें चुकी काडून म्हज्या जिविताची वाट लायली. तूं हिंगा बसोन चुकी काडी नाका, तूं टिवीचेर बसोन चुकी काडी नाका, तूं फकत स्वत मान हिंगासान कितें परगट जाता तें. Hallelujah. Hallelujah. You know, yesterday night when I went, a young girl sent me a message on my mobile. काल म्हणटा जेन्ना हें रातचें काबार जालें 11 वरांचेर, एका धाकट्या सुपुल्ल्या भुरग्यान म्हणटा आपल्याक मेसेज धाडली मोबायलाचेर. She is not a Christian. ते म्हणटा क्रिस्ती घराब्यांतलें न्हय, She is a Muslim. ते म्हणटा मुसलमान घराब्यांतलें. And it was a year back when the Lord touched her and she gave her heart to Jesus. एक वर्स पयलीं म्हणटा जेन्ना ताका जेजूचें उतर आयकोंक येयलें, तेणें तेचें काळी जेजूक भेटयलें. Praise God. She became in love with Jesus. तें जेजूच्या मोगान पडलें आयकोन जेजूची खबर. And when the family members came to know that she is in love with Jesus, her father was very angry. जेन्ना फामिलीक कळलें हें चेडूं आमचें जेजूच्या मोगान पडला म्हूण ताचो पाय केरीत भाशेन म्हणटा रागा बरीत जालो. He said, if I come to know again that you are following Jesus, I'll kill you. तेणें तिच्या भुरग्याक धमकी दिली आनी सांगलें जरूय तर म्हाका कळलें तूं परतून त्या जेजू फाटल्यान वेता म्हूण तुका हांव जिवेशी मारतलें. So during that retreat, she had learned that love does not insist its own way. Love only knows to love and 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 love.
जेजूच्या मोगान तें पडलें, आपलें काळी जेजूक भेटयलें, जेजूचें उतर तें स्वत मानूंक लागलें. तेन्ना तेणें हेंय जेजूच्या बरोबर स्वत मारलें की जेजू कितें म्हणटा तें मोग म्हणल्यार पासियेंस. मोग म्हटल्यार आपुणूच जीत घेवन बसोना, आपल्याक जाय तेंच करिना, हें तेणें स्वत मानलोलें. Love is unconditional. ह्या मोगाक शीम मेरना. So she began to love unconditional. आनी तें फादर The father. तें पायचो मोग शीम मेर So नासतना she began to tell herself, let's see who wins, my dad or me. And I am going to love not based on how my father treats me, but I'm going to love because Jesus treats me with love, and with that love I'm going to love my father. हो जेजूचो मोग तें जें घेवन आसलें. जेजूचो मोग म्हळ्यार जेजून कितें म्हटलां तें. जेजून कितें म्हणलोलें? मोग म्हळ्यार पासियेंस, मोग म्हळ्यार आपलीच जीत घेवन बसोना, मोग म्हळ्यार शिममेर नासतना, पाय रागार जावं पाय रागार जायनासतना हांव मोग कोत्तोली अशें म्हूण तें घेवन बसलें. आतां पाय जिखता हो जेजूचो मोग घेवन, हो हांव जिखता जेजूचो मोग घेवन, हो पाय तेजो राग घेवन म्हजेर जिखतलो तें म्हणपाक पळोवया. So the game began. तो गेम चालू जाली, जिवीत चालू जालें तेंचें. And she began to love and love and love and love and love and love and love. जो जितलो पावटी पाय रागा बरीत जाता तितले पावटी म्हणटा बाय हें मोग आनी पायचो मोग आनी पायचो मोग जो जेजूचो मोग ताका मेवला तें दीत रावलें. After a few months, थोड्याच म्हयन्यांनी she went to her dad and said, तें पायशी गेलें आनी पायक सांगूंक लागलें, Dad, there is a youth retreat coming in Goa. पाय तरणाट्यांचें रितीर आसा गोंयांत. And the youth are coming from different parts of the country and some from abroad. आनी आख्ख्या तेर्राक सान थोडीं भायल्या देशांत सान भुरगीं येवपाचीं आसात रितीराक. And I want to be in this retreat. आनी ह्या रितीराक म्हाकाय वचोंक जाय. Dad got angry. पायक राग येयलो. Then she looked at her dad with love पायक तेणें मोगान पळयलें and she said to her dad, आनी पायक ताणें म्हटलें, Dad, you know how was my life. पाय तुका खबर आहा म्हजें आदलें जिवीत कशें You know I आसलें had even attempted to commit suicide. पाय तुका खबर आहा हांव जीव दिवंक सोदतालें एक दीस. I did not want to live. म्हाका ह्या संवसारांत नाका आसलें You रावपाक. know, you saw my character. तुवें म्हजो स्वभाव पळयलो, You saw my nature. तुवें म्हजें स्वयं पळयलें. Now in these few months, what do you see? पूण ह्या हालींच्या म्हयन्यांनी कितें तुका दिसती पडटा म्हजे भितर? Is there any change in me? कितें तर बदललां म्हज्या Do जिवितांत? you find me back answering you? तुका हांव पत्त्यापत्तें दिता तें तुका दिसती पडटा Do you आतां? see me stubborn? तुका हांव सारकें धारूण काळजाचें म्हाका जाय तेंच No करतां? matter what you say to me, do you see me getting into bitterness or do you see me continuing in love? तुवें म्हाका कितेंय तरी सांगल्यार हांव रागान रावतां, तुजेशी उलयनासतना रावतां, कशें तुका दिसता हांव? And the father looked at her आनी पायन ताका पळयलें and began to cry. आनी रडोंक लागलो. And she said to her dad, आनी तेणें म्हणटा पायक म्हटलें, Do you know why you're crying? तूं कित्याक रडटाय जाणा? Because my Jesus who loves me is loving you as well. कित्याक जो जेजू म्हजो मोग कोत्ता तो तुजोय मोग कोत्ता, तेका लागून तूं रडटा, त्या मोगाक लागून तूं रडटा. After some time, she asked her dad again, आनी पुतून तेणें पायक विचारलें, Can I go for this live-in retreat? ह्या रितीराक हांव वचूं पाय? Because when I go there, Jesus teaches me his truths. Kita- And I've been practicing that, and that's why the change in my nature and my character is not because of me, but Jesus who dwells in me is the one who has changed my nature and character. कित्याक जरूय तर हांव ह्या रितीराक वचत म्हजें आनीक सुदारप जातलें. जे भाशेन ह्या म्हयन्यांनी तुवें म्हजें सुदारप पळयलां. हांव पयलें रागार जातालें, जीव दिवंक सोदतालें, जिविताची ईट म्हाका येयलोली, हांव तुजेशी पत्त्यापत्तें दितालें, हें हांव सगळें थिंगा शिकलां. आनीक हांव वचत आनीक हांव सुदरतलें. So her dad looked at her. पाय ताका पळोवंक लागलो. After a long pause, जाय तो वेळ ओगी रावन he said, Baby, I want you to go because going there, you have become a very different person, a very good person. आनी पाय जरूय ओगीच रावलो, जाय तो ओगोत, पूण तेणें सांगलें, वय बाय म्हाका जाय तूं थिंगा गेलोलें, कित्याक तूं थिंगा वचून खूब मुदार जालां, वच थिंगा. And she said, if I had to be stubborn with my dad and would have said, I want to go and I want to go and I want to go, it would have been a wrong presentation of my Jesus.
When my dad saw Jesus in me, he began to cry, and he gave me a permission this time not only to go for a retreat, but to go for a live-in retreat. Before that, she used to come and go. Before that, she had. So, पायन म्हणटा हो म्हजो स्वभाव बदलला तो पळोवन आपल्याक परवानगी दिली न्हय वचोन घरा येवपाक पत्तून पूण वचोन तुंय रावपाक कित्याक गेले ते टायमार ते येताले आनी पांय कोणानासतना पत्तून वेताले पूण आतां ताका पांय दिला तूं राव बाय वचोन थिंगा घरा येवपाक गरज ना रातचें. Praise the Lord. Hallelujah. Then she asked me yesterday, she said, I want to have a relationship more and more intimate with Jesus, and that's why I do not stay with my parents. I stay in a different house all by myself so that I can spend more time with Jesus. Sorry. Yesterday she said, I no longer stay with my parents. I stay in a different house so that I can spend more time with Jesus. ते म्हणूंक लागले काल म्हणटा आपणाक सांगताले आतां आपूण म्हज्या आवय बापायशी रावना आपूण सेपरेट रावता हे भाशेन म्हाका अदीक वेळ मेवता जेजूशी भासाभास So I करपाक can सोयरी pray, गोट करपाक. so I can pray, I can study the word. There is no interference by anybody. हे भाशेन म्हाका कोणूच डिस्टर्ब करिना म्हज्या बायबल शिकोवंक जाता आनी हे भाशेन अदीक म्हजी वाड I said to her, if you truly have Jesus, then you will not stay separated from your parents. If you truly have Jesus, you will stay in an atmosphere which is unfavorable, uncomfortable, painful, hurting and everything. And praise God, in the midst of all that pressure, Jesus will still be talking to you because He is the good shepherd who speaks to His sheep all the time. आनी अशें तेणें सांगलें की हांव आतां आवय बापायशी रावना हांव सेपरेट रावता हे भाशेन म्हाका डिस्टर्बन्स कोण करपाक पावना हांव आनी जेजू हांव आनी देवाचें उतर हांव आनी बायबल. तर भावान ताका सांगलें तूं तर जेजूचो खरो मोग कोत्ता आनी तुजे भितर तर खरेंच जेजू आहा जाल्यार तूं सेपरेट रावचें ना. जूंय तुका त्रास आहात जूंय तुका आडकोळ्यो आहात जूंय तुका डिस्टर्बन्स आहा त्या जाग्याचेर तूं वचोन राव कित्याक तुजेशी जो जेजू आहा तो थंय तुका जैतिवंत कोत्तलो. Hallelujah. आनी तें बेजार जालें आसतलें तुजेर. No. You know, the good thing about this girl is, whatever instruction is given, she doesn't argue, she doesn't question. She says, if that's what you are saying, I am ready to put it into practice. So yesterday, from here, she went back to a house to stay with the parents. अरे इतलें सारकें रोखडें आयकोत मग तुगेलें. Yes. आमकां कित्याक डिफिकल्ट जाता हांव म्हाका तें I'm thinking Because about. you are more smarter than her. Because when you become smart, you take your own decision. When you are humble and you are simple, you take instruction from God. How many of you believe that he is smart? Yes. Bento is saying you are not only smart, very smart, extra smart, over smart. म्हाका तेंची खबर ना हांव म्हजें म्हणटा इट इज सो डिफिकल्ट तुवें तर म्हाका सांगलो आतां न्हू घरा वच म्हणून हो जायना. Okay, listen what happened. She went home. सो तें म्हणटा घरा गेलें काल तेजें आयकोन जें सेपरेट रावतालें तें हिंगा रावोंकूय येयल्लें तें पोत्तून घरा म्हणटा आपल्या गेलें. The reason that she was going and staying separate was not because, she had a fight with the parents, but she could spend more time with Jesus. The reason was... रिजन बरें आसना Okay. मुगेलें रिजन बरें आसता मुगेलें रिजन वायट आसना. Okay. तें म्हणटा रावतालें सेपरेट म्हणटा जेजूचो मोग करपाक जे भाशेन आमकांय एकल्यागे रिजन आसता वय ना पूण तें म्हणटा जेन्ना ताका झगडोन भायर सरोंक नासलें तें. Praise the Lord. So she went back home and she found that her dad's hand was in pain. जेन्ना तें घरा पावलें तेका म्हणटा पांयचो हात दुख्खांत आसलो दुखतालो तो ताका मेवलो. He could not sleep ताका न्हीद पडोनासली because of that pain. त्या दुखीक लागून. So she said, Jesus, now I understand, if I am at home and if there is a situation at home, I am the righteousness of God, I have the grace of God, I shall reign in Christ Jesus, so that I can now have power over the sickness and destroy the sickness in my dad's hand. And believing that, she took a dad's hand and began to say, Dad, let me see, let me see, let me see, let me see. And her dad said, hey, where's the pain gone?
And she said, my Jesus healed you. आणि आता तेका जेन्ना कळलें पायच्या हातीक दूख आहा म्हूण, पायच्या हातीक दूख आहा, म्हजे भितर काळजान जेजू आहा म्हूण तेका खबर कवली. हालेलुया. म्हजे भितर तो जेजू आहा. Yesterday she learned that we have the gift of righteousness. आणि तेका काल कळलें की देवान आमकां एक देणें दिलां, देवाच्या कास्ताचें देणें. आमकां देवान आपल्या कास्ताचीं केल्यांत. सो तेणें चिंतलें, अरे म्हजे भितर जेजू आहा, जेजूचे उद्देशी म्हाका एक देणें मेवलां, हांव देवाच्या कास्ताचो जाला, म्हणटकूच देवाची पदवी म्हजे भितर आहा. तेणें देवाची पदवी घेवन म्हणटा, पाय कितें जाला रे, पाय मातशें पळया. अरे पाय म्हणटा दूख खूंय आहा गो, दूख ना मुगो, कित्याक देवाचें कास्त ह्या दुखीच्या कास्ताक काबार केलें. हालेलुया. Hallelujah. The mother was watching from a distance. माय पयस रावन म्हणटा पळयतालें कितें चलता तें. This morning she went to her daughter and said, आयज सकाळीं आपल्या भुरग्याशी येवन तें म्हणूंक लागलें, what did you do to your dad's hand? तुवें पायच्या हातीक कितें केलें गो? And she said, Mom, I did not do anything to dad's hand. Jesus in me did everything for him. And the mother began to cry and cry and cry. And after that crying, for the first time, her mother went to church and she said, even I want to go to church. सो मायन जेन्ना विचारलें तुवें कितें केलें, ना माय हांवें कांयच करूंक ना, म्हज्या जेजून तें केलें. हें आयकोताच म्हणटा माय घसघशांनी रडोंक लागली. आनी माय म्हणोंक लागली, बाय हांव इगोजेक वेता. आनी माय हूंय पयले पावटी इगोजेंत गेली, ह्या चेडवाची माय. Praise God. Now, the mother looked at the daughter and said, are you going to work? मायन चेडवाक विचारलें, तूं कामाक वेता? She did. कोणें? The daughter did. चेडवान म्हटलें म्हणटा. The mother said, चेडवान मायन म्हटलें. All this time she comes for the retreat, saying that she is going to work, but she is here listening to the word of God. इतलो तें Now, hold on, don't clap, don't clap, don't clap. इतलो वगोत तें कामाक वेता म्हूण सांगून तें रितीराक येता. Then I said, how do you get the leave? तुका लीव कशी मेवता? She said, simple. When everybody has got Saturday, Sunday off, I don't take off on Saturday. I accumulate it for 3 days, and that Saturday I use it for the retreat. See? What she? म्हाका सॅटर्डे लीव जाय, म्हाका रितीराक लीव जाय. हें केसो चेडूं तुका मेळ्ळां कोण? Okay. So she हें comes. म्हणटा सॅटर्डे काम लोक जेन्ना आपणागे कंपनी हॉलिडे आहा त्या दिसा म्हणटा सॅटर्डे आपण काम कोत्ता आनी हे 3 दीस एकठांय कोत्ता जे रितीराक वचपाक म्हणून चेडूं रे. Hallelujah. आनी आमकां सॅटर्डे जाय, आमकां न्हू, म्हाका सॅटर्डे जाय हॉलिडे आनी म्हाका रितीराकूय हॉलिडे जाय. आनी म्हाका हिंगेन खबर मारपा म्हाका Huh? अशें भोंवपाचें, कितें च्याये वचपाचो, जेवपा वचपाचो, कोणाक उलोवपाचें. Praise God. Hallelujah. So, today, for the first time, she opened the mouth and she said, Mom, I'm going for the retreat. The mom hugged her, loved her, and said, baby, please go for the retreat. And she said, all this time I had feared to tell them that I'm going for the retreat. My dad's hand made it all possible, because when his problem got solved, they said, please go for the retreat. She said to me, today I am feeling so free. All this time my consciousness used to eat me by telling my family I'm going to work, and I'm sitting here and listening to the word of God. Today, for the first time, I'm walking in this center absolutely free, because now I've not told anything lie. I am free. I am free. आनी हे भाशेन म्हणटा मायन तेका जेन्ना Do you want to विचारलें, meet this baby? हे नाका तेका नाका. Okay, okay. हय, तेका In due season we will see this baby. आतां Praise नाका God. तेका. आतां Hallelujah.
हालेलुया. सो तेका म्हणटा मायन पयले पावटी विचारलें आनी तेणें पयले पावटी म्हणटा सांगलें आनी सांगलें तें रेतीराक वयता म्हूण माय म्हणूंक लागली, ओय बाये तूं रेतीराक वच. प्रेज द लॉर्ड. इतलो तेंप म्हणटा तें जेन्ना तें रेतीराक येतालें तेका फट मारून येवचें पडटालें आनी फट मारला तें तेका देंवचार खातालो. सांगनासतना येयला हिंगा, सांगनासतना येयला हिंगा. पिक्चराक बीन सांगनासतना गेल्यार कोणाक कांय जायना, देंवचार कांय म्हणना. ना ना पूण हिंगा रितीराक तर सांगनासतना येयलें जाल्यार म्हणटा हाता सोंसायता. प्रेज द लॉर्ड. आनी आयज म्हणटा तें सारकें उक्तेपणी खुशालकायेन भितर सरला म्हणटा हांव सगळ्याक म्हाका घरा खबर आहा हांव रितीराक येयला. She said, as long as I was thinking by staying separate from my family, I was in relationship with Jesus. I today learned that it is only in the uncomfort, it is only in the pain, it's only in the pressure when I begin to manifest the fruit of the Spirit. That fruit of the Spirit opens the door for me to receive those things that I'm longing for, which I could not receive. If I had to be separated and staying separately, surely I'm praying, but I wouldn't have received this miracle. It is only when I chose to be in the midst of that painful situation, uncomfortable situation, and still manifest the fruit of the Spirit, that's when my miracle got manifested. I did not run all this time, I was running away, but now I realized I don't need to run away, I need to be there and produce the fruit of the Spirit. Hallelujah. तर सेपरेट रावलोलें जाल्यार पांयचो हात बरो जावचो नासलो. तेका कळचें नासलें पांय बरो ना म्हूण पांयचो हात बरो जावचो नासलो आनी पांयचो हात बरो जावचो नासल्यार तेका तें परमिशन मेळपाक सोंपें जावचें नासलें. प्रेज द लॉर्ड. वो तेका उक्तें करपाक सांगपाक बरें जावचें नासलें. पूण तेका निर्णय करपाक घरा वचपाक पयलें कितें जालें तें ब्रदरान सांगूंक ना तें पयलें तेका आयकोचें पडलें कोणाय तरी वडिलाचें. आमकां कोण वडिलूच नाका आयकोपाक, आमकां कोणें सांगलोलेंच नाका. आमकां सॉरी हांव तुमकां म्हणटा हांव म्हाका सॉरी तुकाय तशेंच तेन्ना आमकां दोगांयकूय आमकां कोणें सांगलोलेंच नाका. आमकां जाय तेंच करूंक जाय. आमकां दिसता ते भाशेन करून आमी जाय तें आमचें पाड पडलां. कित्याक आमकां जाय तें करूंक सोदता. तेका लागून जाय तें देवान जें बरें करपाचें आसलें तें आमचें लेट जालां. कित्याक जायते फावटी आमी कोण सांगता तेचो ताळो आयकोंक ना. बरें सांगता बऱ्याक सांगतालो तेन्ना हे बायेन तेचें ताळो आयकलो कित्याक तो बऱ्याक सांगतालो. कितें जालें न्हय जेजूची सोयरीगत पूण आवय बापायची सोयरीगत जोडूंक लागली. आमचे आजून जायते फावटी कित्याक सोयरीगत घरा घट जावंक ना. रितीराक येताय घोव बायलांचें आजून रिलेशनशीप घट जावंक ना. This morning my brother spoke to me and he said, brother, when a person extends his hand to make somebody comfortable, that hand extended to make somebody comfortable has got more value than two hands together in prayer. Did you hear that? Did you hear that? When your one hand extends to help somebody and comfort somebody, that hand has more value than two hands coming together in prayer. ही कोणे तरी म्हाका बऱ्या मनशान मेसेज धाडली. त्या बऱ्या मनशाचें नांव खबर ना म्हाका जाय त्यो मेसेजी येताय बऱ्या मनशानू नांव धाडे. म्हाका मातशें तुमकां मेळपाक जाय केन्ना नांवूय धाड. ह्या म्हाका मेसेज ती धाडलोली ती हांवें म्हाका बरी लागली म्हणून हांवें ब्रदराक सकाळीं वाचली. एक हात आमचो दुसऱ्याक आदार करूंक जो आमी काडटात भायर तेका म्हणटा देवा मुखार व्हडतो मान आहा. ना जाल्यार ते दोन हात जे घेवन आमी देवाची मागणें कोत्ता तेका. एक हात दुसऱ्याक आदार करूंक वेता तेका व्हडतो वालोर आहा देवा मुखार. न्हय हे दोन हात घेवन देवा मुखार वेता तेका वालोर ना. आमचे सद्दां हात फकत देवा मुखार ये वो हात जो आहा वो हात काडून दिवपाचो जो हात आहा तो हिंगा आसता. सगळें सायलंट कोणा सोजमना हें हिंदीन उलय हिंदीन सांग.
Hallelujah. Only your mama is clapping her hand. माय Can you मदर see? या तिका सोजमले She is clapping her hand like this, like ना this. तिका माय न्हू ते सोजमत मुगे कोंकणी तेंक सोजमना Hallelujah. Can we extend our hands to those who are uncomfortable and make them comfortable, or only think about myself? ह्या कोरेस्माक किरीत भाशेन The- आमच्यांनी हो आमचो हात दुसऱ्याक आदार करूंक उजार करूंक जाता हो हात फकत आमचें पोट भरपाक आमचेच पासत आदार करपाक वो आमचेच आमीच आमकां सोरो पिवोवपाक वो सिगरेटी ओडपाक वो दुसऱ्यांचेर घोव बायलेचेर झगडी करून मारपाक वो हात आमी उजार कोत्ता वो हात आमी कोरेस्मा दिसांनी वो इस्टरा दिसांनी वो आख्ख्या जिवितांत आमच्या दुसऱ्या पासत आदार करपाक आमी उजार कोत्ता